तू पवित्र पवित्र तू पवित्र पवित्र तू सच्चा है प्रभु, तू झूठा नहीं है, तू पवित्र पवित्र है, तू पवित्र पवित्र है, तू पवित्र पवित्र। हालेलुया, महिमा तुका, हालेलुया हालेलुया हालेलुया। देवाचे देवा, दुनियाचे दुनिया, रायाचे राया, तो पवित्र देव, तू जियाता तो देव, तू आसा तो देव, तू आसलो तो देव, तू जीव देव म्हूण तुजी मुखार आमी सासीन बुडून हे वेळार सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळे शक्तीन, सगळ्या बळान आमी तुजी शेयल्या। तू आमचो मोग करताय, तू आमचे सांगताक आसाय, तू आमची पातकां बक्षिताय, तू आमकां वायटांतली, तू आमकां पातकांतली, तू आमकां सगळ्यांतली सुडयताय, काळोखांतली तू आमकां वाटे दिता, आर्गां तुका, महिमा तुका। हालेलुया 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 हालेलुया। तू पवित्र पवित्र देव, तू पवित्र पवित्र देव, सुर संसाराचो रोसनार मोसो, तू पवित्र पवित्र देव, तू सुर संसाराचो रोसनार मोसो, तू पवित्र पवित्र देव, तू पवित्र पवित्र देव, तू पवित्र पवित्र देव, तू पवित्र पवित्र है, तू सच्चा है प्रभु, तू झूठा नहीं है, तू पवित्र पवित्र है, तू सच्चा है प्रभु, तू झूठा नहीं है, तू पवित्र पवित्र है, तू पापों को क्षमा करता, तू सारे रोगों को चंगाई करता, तू सच्चा है प्रभु, तू झूठा नहीं है, तू पवित्र है, तू पवित्र पवित्र है, सगळे वाढल्यान तू पवित्र पवित्र तू पवित्र पवित्र तू पवित्र पवित्र सगळ्या काळजान तू पवित्र पवित्र सगळ्या मनान तू पवित्र पवित्र खरे भावार्थान तू पवित्र पवित्र सगळे ताका समर्पण करून तू पवित्र पवित्र
पवित्र मोजीस बेवडी तुका करता तू पवित्र पवित्र सगळी महिमा अर्गातान तुका तू पवित्र पवित्र मनातली आनी खाजांतली भावना तुजी मुखार दवरून तू पवित्र पवित्र तुजी उस्कोत रोसना तुजे मुखार सत्संगी पडटा तू पवित्र पवित्र हालेलुया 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 हाले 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 राष्ट्रां देवा मुखार दवरून ताका दिन वचून हालेलुया हालेलुया सगळे कॅन्सर आनी सगळी पिडा दोनी मुखार दवरून हालेलुया हालेलुया तुरीकार बिराद आनी आखांत आमचे मुखार आसा ते देवाक उबारून हालेलुया हालेलुया आमच्या भुरग्या बाळांक तरणाट्यांक बायलांक पिडेवंतांक जाणट्यांक देवाक समर्पण करून हालेलुया हालेलुया म्हजे मुखार आसा ती सगळीं आव्हानां सगळे संकोच दुनिया तुका उबारून हालेलुया हालेलुया तुरीकवार पिडा रोग म्हजे मुखार आसात ते तुका समर्पण करून हालेलुया हालेलुया म्हज्या जिवितान पातोक आनी खाडोक आसा ते हांव तुका उबारून वता हालेलुया हालेलुया म्हज्या घरच्यांक म्हज्या शेजाऱ्यांक म्हज्या समुदायाक हांव तुका उबारता हालेलुया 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 हालेलुया
Mark chapter 1, verse 35. सकाळ फुडें फांतोड उदेतना सगळोच काळोख आसलो. जेजू वयर दोंगरार चडलो आनी एकटो मागणें करून ताणें हो वेळ सारलो. सकाळ फुडें जेजू दोंगरार चडलो आनी एकटोच रावन मागणें करून ताणें वेळ सारलो. सोम्या म्हजें घर सोडून म्हज्या भुरग्या बाळांक सोडून म्हजो वावर म्हजी न्हीद फाटीं दवरून तुज्या मंदिरान हांव आसा. हे पवित्र दोंगरार हांव आसा. मन शांत कर. ही भावना, ही चिंतना फाटीं दवर. Be with your God. Very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house and went off to a solitary place where he prayed. Mark chapter 1, verse 35.
देवा म्हज्या रुसारा सगळी तुका मोहिमा जावं. हो वेळ काडून हो वेळ तुजे मुखार सारूंक आनी तुवें केल्लें सगळें तुज्या बरेपणा खातीर हांव तुका दिन बसता. तुजे सांता मोगता बरोबर हांव तुजी वांकडी करता. हालेलुया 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 जेजू. हालेलुया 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 जेजू. सतमानता तुजी बाबा दवरता विश्वास दवरता नमस्कार करता. सतमानता तुजी बाबा दवरता विश्वास दवरता नमस्कार करता. हालेलुया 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 जेजू. हालेलुया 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 जेजू. Mozo borvaso, tu mozo huda, tu mozo rakonda, tu mozo survunda. Tu mozo borvaso, tu mozo huda, tu mozo rakonda, tu mozo survunda. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, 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 Jesus. तुका वाकंटलो तुका दिन वाचतलो पाटलाव तुजो कोतलो मोग तुजो वतलो. तुका वाकंटलो तुका दिन वाचतलो पाटलाव तुजो कोतलो मोग तुजो कोतलो. हालेलुया हालेलुया Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, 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 Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचें आयज आमी मनीस प्रेशर कुकर जाला. Today's human being want to pressure cooker. आयज सगळीं मनशां प्रेशर कुकरा भशेनची येतात. प्रेशर कुकर जावं वायट न्ही, पूण प्रेशर कुकर फुट्टा
हे आमी जाणा जावंक जाय. प्रेशर कुकर फुट्टा तेन्ना आपणाकूय फुटयता आनी आपणा भोंवतणी आसल्यांकूय तो फुटोवंक उडोवंक सोदता. आयज हे प्रेशर कुकराच्या संवसारान मनशाचें जिवीत फुटत वेता. आमीच नखो आमीच नको आमच्या जिवितान अशें कित्याक घडटा. आयज मनशाच्या जिवितान मनशाकूच वेळ ना. थोडो वेळ मागणें करूंक, थोडो वेळ ओगेपणान सारूंक, थोडो वेळ आपलेच भितर कितें घडटा ताची नियाळ करूंक मनशाक वेळ ना. देखून मनीस प्रेशर कुकर कसो फुट्टा, मन सांडटा, भावना घुस्पतात आनी अशी मनाची पिडा कुडींत रिगता. आनी ह्या दास्तीनी ह्या उस्क्यांनी प्रेशर कुकर फुट्टा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पवित्र पुस्तकान अशी जायतीं उदाहरणां मेळटात. जायतीं उदाहरणां. तांतली एक बायल, तिचें नांव मार्था. Luke chapter 10, verse 41 and 42. Martha, pressure cooker. Martha, pressure cooker कसो. जेजू मार्था, मारिया, लाजार हांची घर बेतानी तांच्या घरान घडये विजीट करूंक गेल्लो. तांच्या सुखाची, दुखाची, प्रश्नाची, आडकुळीची, जिविताची, आत्म्याची निगा घेवंक, तांचें आयकूंक, तांगेर बसून थोडो वेळ तांचे बरोबर सारूंक म्हूण गेल्लो. पूण भोंगो जेजूची आनी भोंगो मार्थाची. जेजू जेवणाक गेलो अशें म्हूण मेळना. आनी चडशें आमी कोणागेर वेता हांव जेवणाकूच म्हूण वचना. थोडीं वेतात, जेवपाच्या वेळार वेतात, फकत जेवणाकूच येतलो म्हूण वेतात. आमकां तुमचें कांय पडलेलें ना. तुमी मागणें कोत्ता जाल्यार तुमी करात. तुमची सायबीण कोत्ता जाल्यार तुमीच करात. तुमचें फेस्त कोत्ता जाल्यार तुमीच फेस्त करात. आमी फक्त जेवणाचें फेस्त करतले हांव. आमी फक्त जेवपाक येतले हांव आनी मागीर तुमचें पडों पाड. जेवण बरें जालें, आमचें बरें जालें, तुमचें पडों पाड. घडये असली संवय जेजूची न्हय. जेजू तांगेर गेल्लो तांगेर वेळ सारूंक, तांच्या आयकूंक, तांचे बरोबर थोडो वेळ सारूंक. अशें कांय घडलें ना. कित्याक घडलें ना? हो वेळ सारून गेल्लो कडेन मार्थान वेळ दुनयांक दिलो ना. जाल्यार हो वेळ मार्थाचो व्हेलो कोणें? त्या जेवणान त्या दासीनी उस्क्यांनी वेळ व्हेलो. आनीक इतलो वेळ तिणें ह्या जेवणा खातीर तिणें सारलो जायत. जेवण करून कुशाल जावंक जाय. आयज आमी बरेंच रांदलें, कुशाल जावंक जाय. आयज म्हजो पूत, म्हजी धूव, म्हजी आवय, म्हजो बापूय, म्हजी सोयरीं धायरीं जेवतलीं आनी कुशाल जावंक जाय. हें बी मार्था सवें घडलें ना.
परतें जाल्यार मारता ते प्रेशर कुकरान जेजूशी येवन म्हणलें, म्हजे भयणीन सगळो भार म्हजेरूच घातला म्हूण तुका कांयच पडूंक वचूंक ना. ये आनी सांग तिका म्हाका आदार दी म्हूण. तिका सांग म्हाका हांव जसो प्रेशर कुकर तशी म्हजी भयणी बी मारिया प्रेशर कुकर जाल्ली. हांव जशी निराशी, हांव जशी जिवितान कुशाल ना, तशी म्हजी भयणूय बी कुशाल आसची न्हय. हें मोन काय तिचें देव जाणा कसलें मोन तें. पूण हांगासर मारता कुशाल ना हें सिद्ध जाता. आनी जेजू मारताक सोजमायता आनी जेजू म्हणटा, मारता कितल्या म्हूण वस्तूची तासती तुका. मारता कितल्या वस्तूंचो म्हूण हुस्क्या कोतीन तूं भरलेली आसा. इतली कित्याक तूं. भावनो भयणीनो, आयज म्हज्या जिवितान हांव एक प्रेशर कुकर काय घर बांदूंक जाय. वयर बाबा, वयर भयणी, घर बांदूंक जाय. पूण घर बांदचे पयलीं हांवें प्रेशर कुकरूच जावपाची गरज ना. रांदूंक जाय. वय रांदिना जेवतलो कशी, पूण प्रेशर कुकर जावपाची गरज आसा. शिकोंक जाय, वावर करूंक जाय. येस, प्रेशर कुकर जावन तूं घर बांदूंक शिकोंक शकता. घडे रातभर शिकलो, न्हिदोंक ना जाल्यार तूं एग्जामीच्या हॉलान ब्लँक आवट जावंक शकता, न्हीद येवंक शकता. मनान कांय येनासतना घडे पेपर काबार जावंक शकता. देखून जेजू आयज आमकां सांगता, ज्यो वस्तू हांवें करूंक जाय त्यो करूंकूच जाय. एज अ रिस्पॉन्सिबल प्रिस्ट, एज अ रिस्पॉन्सिबल मदर, as a responsible student, as a responsible neighbor, I have to do what I am supposed to do. But why the worries? Why the worries? कित्याक म्हूण ह्यो दास्ती? कित्याक म्हूण हे व्हडले हुस्के आनी खोती आनी हे प्रेशर कुकर जावन हांव म्हजें जिवीत फुटोवंक दिवूं? प्रेज लॉर्ड. Hallelujah. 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 Book of Proverbs chapter 19 verse 3. म्हणलेचें पुस्तक 19 वडी 3 अशें म्हणटा, A man's own folly ruins his life, yet his heart rages against the Lord. मनशाचें पिशेपण, मनशाच्यो दास्ती, मनशाच्यो हुस्के आनी खोती मनशाचें जिवीत निसंटण करता. मनशाचें जिवीत निसंटणाक पावयता आनी देवा सोडली आमकां पयस आनी पयस व्हरता. देखून म्हजे बाबा, म्हजे भयणी, दास्ती हुस्क्यांनी खोतींनी पिशेपणान वेळ सारनाकाय. जो वेळ मागण्यांक सारूंक जाय, हो वेळ काम करूंक जाय. जे वेळान हांवें जें कितें करूंक जाय तें कर आनी वच फुडें. कित्याक ह्या संवसारान दास्ती, हुस्के, खोती आमकां देवाशी पावयनात. ह्या दास्ती, हुस्के, खोती आमकां निसंटणाक पावयतात म्हूण हो उपदेशक अशें म्हणटा. देखून हुस्के खोती आसात ते देवाक भेटय. जेजू सकाळ फुडें उठोवन
हे मागणें करी. एक सुरो वेळ सारी आयज मनशाच्या मनान कितें घडटा, काळजांची भावना इतली उत्साहबोड करतात. आमीच नको कितें करूं तूं, हांवूच नको खंय वचूं ते. आयज जायत जाणां असले भावनांची येतात. काल चुकलें, आयज चुकता आनी फाल्यां बी चुकतलें. काल हांव भियेलो, आयज हांव भियेता आनी फाल्यां बी भिरांतीन म्हजी जिवीत घडी भिरांत. माय लायफ इज फूल ऑफ फियर्स एंड फोबियास. काल जालें ना, आज जायना आनी फाल्यां जावचें ना. तांची सोबीत तांचें एक बऱ्यांतलें बरें नांव बदलून थोड्यांनी हे आपलें नांव भिरांत, फियर अशें तयार केल्लें आसा. देखून भावान आनी भयणीनो, कितें गेलें तें गेलें, कितें आसा तें सांबाळ आनी येतलें तें बेडसांव. जिवितांत घडटलें तें देवाचें बेडसां म्हूण फुडें वचूंक आमकां देव कृपा दिवं. देव आमकां कृपा दिवं. हेच कृपेन आमकां भोवरू, ह्या आत्म्यान आमकां भोवरू. ह्या नव्या बरवशान आमकां ग्रेस कर म्हूण पवित्र आत्म्याक उलो करुया. जशीं झरीचे झरे हें उदक नवें व्हांवता आनीक हें उदक व्हांवता व्हांवता तेन्ना ही झर नितळ उरता. तेंच उदक सांठून उरता तेन्ना तें उदक पोल्यूट ते उदकान जंतू तयार जाता. आमच्या मनान, आमच्या काळजान, आमच्या आत्म्यान पवित्र आत्म्याची झर, नव्या बरवशाची झर, नव्या बळाची झर, नवे शांतीची आनी कुशालकायेची झर व्हांवशी कर. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come into me now. Touch and heal. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come into me now. Set my life fire. Oh, let my heart burn with your love for my Lord. Let thy mighty power flow and set me free. Oh, let my heart burn with your love for my Lord. Let thy mighty power set my life free. हे पवित्र आत्म्या कृपेन भर आमकां नितळ निर्मळ भिकूय आमची काळजां. हे पवित्र आत्म्या कृपेन भर आमकां देवीक उजवाडा चलूय आमची पावलां. हे पवित्र आत्म्या
गुरपिनबूर आमकां नितोल निर्मोळ पिकूय आमची काळजां हे पवित्र आत्म्या गुरपिनबूर आमकां देवीक उजवाडा चलूय आमची पावलां हे वेळार माग आशीर्वाद माग जे बारांतून चेपलोलो आसा ज्या प्रश्नाक तूं सांडलेलो आसा जे चिंतनांनी तुजें मन जड केल्लें आसा ती चिंतनां देवाक उबार देवाक उबार जी भिरांतीन तूं जियेताय ज्या आडकुडीक तूं सांपडलाय जिवितान खोश आसात पिडा आसा भुरग्यांचे प्रश्न आसात घरान घडी फावो ती शांती सवस कांयना कोण कोणाक सुजमूक सुदिना घरान घडी थोडी वावरूच करूंक सुदिनात घडी वावर कोत्तलें वावर ना घडी हांव वेता ती वाट जिवितान हांव सांडटा जिवितान जैत म्हणलोलें ना ही पवित्र आत्म्या गुरपिनबूर आमकां नितोल निर्मोळ पिकूय आमची काळजां हे पवित्र आत्म्या गुरपिनबूर आमकां देवीक उजवाडा चलूय आमची पावलां हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या गुरपिनबूर आमकां नितोल निर्मोळ पिकूय आमची काळजां पिकूय आमची काळजां हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या गुरपिनबूर आमकां देवीक उजवाडा चलूय आमची पावलां काळजां आमची तुज्या मोगान लासूं दी स्वर्गी सोक्ती दिवन आमकां सुटका दी काळजां आमची तुज्या मोगान लासूं दी स्वर्गी सोक्ती दिवन आमकां सुटका दी कुस्ताच्या वेळार पातकाच्या नादार तुज्या मोगान आमकां सांबाळ आयज आनी सदां मोहिमेच्या सुयतां सासणाक विंगूय तुज्या गोपान ही पवित्र आत्म्या गुरपिनबूर आमकां नितोल निर्मोळ पिकूय आमची काळजां हे पवित्र आत्म्या गुरपिनबूर आमकां देवीक उजवाडा चलूय आमची पावलां कोट्टादी वेळा दिमी घालुया
दुनिया मुखार आमी दिमी घालता सोर पदवीदार देवा मुखार आमी दिमी घालता आनी आमकां आज देवाक ओपून दिता आमी हाडलेली मागणी आमचे आवडे बापाक उबारी.